आमचे भाटेचे पंच मेंबर ताका मागता तेणें आपणाचे 2 उतरां सांगची. सगल्यांक देव बरी सांज हांव उलयतां हिंगा हाजीर आसलेल्यांक बाबयनाक. आयज खेरीत भाशेन हांव आमचे MLA चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. जायतीं वर्सां जालीं हो प्रोजेक्ट हे लोकांक जाव आसलो आनी तो जायनासलो. सो ते जायते थीम तांणी अशेंच रावन रावन शेकी ते MLA फुड्यान येयले आनी आमकां त्या ऑनराची NOC मेळून शेवटी हो प्रोजेक्ट जालो. सो हांव मागतां हेच भाशेन जायतीं कामां तो कोत्ता उर्बेन आनी उमेदीन. जायत्या लोकांनी खंयचीं कामां तर जावंक जाय. सो आमच्या MLA फुड्यान येवचें आनी ताका एक सहयोग दिवचो कितेंय आपल्याक आदार करून. ही 2 उतरां म्हणून हांव तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू SP बाय, तुजे 2 उतरां तुमी सांगले म्हण. ऑल्सो हांव लोकांक सांगूंक सोदता आमचे SP बाय हे खूब हे NOC मेळोवपा खातीर तेंच्यांनी खूब वावुरला, खूब हातभार घातला. तशेंच आमचो पंच बाब मानन तेणें खूब हातभार लायलो हो प्रोपोजल हाडपाक, NOCs हाडपाक. सो आमचे पंच सदस्य मानन तेकाय मातशें सांगता, मातशें रिक्वेस्ट करता तेणें आपणाचे 2 उतरां सांगची. आयज आमी कुडका गांवांत बाटीन कुडका गांवांत आसा. हो प्लेस आमचो गणेश विसर्जन हो प्लेस आसा आनी हे आयज काम आहा तें कंप्लीट जावन आयज इनॉग्रेशन जाल्लें आहा. सांगचें म्हणजे पयलें हे आमी गणपती विसर्जन करता पळय तेन्ना खूब आमकां त्रास जाताले. मेन म्हणल्यार आमकां एक शेड काय ना, पर्मनंट शेड आमकां नासली आनी हो प्लॅटफॉर्म आहा तो लोगून एक सायड नेमलो नासलो, एक सायड सामको देंवो नासलो. आनी तशेंच आमचे स्टेप्स सुद्दां हे स्टेप्स देंवपाक सुद्दां आमकां खूब प्रॉब्लम जातालो. तेकाच लागून आमी सराक सांगलेलें एक फावट येवन आनी दाखयल्लें आमी तेका सराक. सो सरान मागीर आमकां सांगलेलें की हांव प्रॉमीस दिलें की आमी बेगिनच्या बेगिनाक तुमकां काम करून दितले म्हणून. सो तेका आमी स्पेशल थँक्यू टू आमचो हेंड्री बाबा. तेणी आमकां एक NOC दिली आनी NOC दिनासतना आमकां काम फुडें व्हरपाक मेळचें ना जालें. सो तेका देव बरें करूं म्हणटा हेंड्री बाबा, तो आमकां NOC दिलेली म्हणून. आनी सराक बी देव बरें करूं म्हणटा. एक काम आमकां फूल कंप्लीट करून दिल्लें आहा आनी हेजो एस्टिमेट जावन आसा आमचो 39 लॅखाचो आहा. हे काम आमकां फूल पेवर्साचें केलां आहा, मार्बल कसला आनी फूल शेड घातलेलो आहा. आनी अशेंच आमकां देंवपाक सुद्दां स्टेप्स अशें कंप्लीट करून दिले आनी गेट घालून दिलेलो. सो देव बरें करूं म्हणटा सराक आमकां काम कंप्लीट करून दिल्लें म्हणून. थँक्यू दानंद बाब. तशेंच हांव मागता आमचे टेंपल कमिटी एकनाथाक तेणें फुडें सरचें आनी आपणाचे 2 उतरां सांगची. पयली सुरवातेर हांव सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा दिता. तसोच आमच्या मदीं ह्या उजगाडन कार्यक्रमाक सर विरेश बोरकर आसा, तसोच बाटीचे सरपंच आसा. तुमकां सगळे तशेंच पंच मेंबराक हांव स्वागत करता. आनी बऱ्यापैकी हो आमचो संकल्प आशिल्लो की गेली आमी 19 जे देवस्थान कमिटीन चार्ज घेतलो आनी हांगासर खूब त्रास जाताले. आमी पत्रे घालून ट्राय केल्ली, तशेंच आमी करून कंटिन्यू आमच्या महानंद पंच मेंबरान 3 वर्सां सुमार हातीन घेतल्यो आनी आतां हो आमकां पूर्ण आमकांच नेवल्लो आसा. आमी देवस्थान कमिटीच्या वतीन हांव सराक काळजांतसून देव बरें करूं म्हणटा. अशेंच तुवें फुडें व्हरचो आनी आमच्या गांवांची उदरगत करची सगळी सातांद्र मतदारसंघान. इतलें सांगून म्हाजें देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं एकनाथ बाब. मागता आमचे गांवचे पंच भाटे पंचायतीचे मेजर तेणें आपणाचे 2 उतरां सांगची. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज उलयता. तशें आमच्या पंच मेंबरांनी ऑलरेडी सांगलां की आमचे MLA विरेश बोरकर हांणी शेड करपाक ताका आदार दिला. हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. खरेंच थँक्यू तुमकां सगळ्यांक पंच मेंबरांक. खरेंच आमचो MLA विरेश बोरकर खूब वावुरता. जेन्ना हे शेड प्रोपोजल येयल्लो तुमच्याच लोकांनी हाडलेलो तो शेड, MLA बाबान खूब कॉर्डिनेट केलें आनी खूब आडकोड्यो येयल्ल्यो एक्चुली, टॅक्निकल आडकोड्यो. फॉर एग्जाम्पल आतां तुमी पळयता आसतले दोऱ्याच्या सायडीकूच हो विसर्जन शेड आहा. सो तेका CRZची परमिशनाची गरज आसली. तेन्ना आमचे MLA बाबान खूब कॉर्डिनेशन करून खूब जे कितें परमिशन लागता ते परमिशन हाडपाक लागून तेणें खूब वावुरला. कोऑर्डिनेशन केलें तेणें वीथ PWD डिपार्टमेंट, वीथ कॉन्ट्रॅक्टर्स, वीथ इंजिनियर्स
खूब कॉर्डिनेशन केलें तेणें आनी हो प्रोजेक्ट तेणें हे करून ह्या पावटी तेणें उतर दिल्लें की ह्या गणेश चतुर्थीचे पयलीं तो आपणाचो हो प्रॉमीस फुलफील करतलो. ताका लागून ताका देव बरें कर म्हणटा आनी ताका आमी मागता तेजे 2 उतरां तेणें सांगचे प्रोजेक्टा बद्दल तेणें कितें इन्फॉर्मेशन तेणें दिवचें. सगल्यांक माय मोगाचो येवकार आनी आयज हो गणेश विसर्जन शेडीचो जो इनॉग्रेशन जाला हो सगळ्या गांवच्या लोकांच्या हातभारांतूच जाल्लो आसा आनी आमच्या वांगडा उपस्थित आमचे बाटीमचे सरपंच फ्रांसीस बाब आसा, तशेंच बाटीम गांवची पंच मेंबर आमचे SP बाय आसा, तसोच आमचे मेजल आसा, आमचे कॅटरीन बाय आसा, तशें कुरका गांवचे पंच सदस्य आमचे महानंद आसा, आमचे कमिटीचे अध्यक्ष जे नागेश देवस्थानाचे कमिटीचे अध्यक्ष एकनाथ आसा, तसोच आमचो जल्मी जे आसा कुश्टा जावं कृष्णा भाऊ जावं आमचो काशीनाथ भाऊ आसा, तशेंच जे आमची PWDची TA ज्यांच्यांनी खूब हातभार लायलो हें काम घडोवन हाडपाक लागून ती आमची श्रद्धाबाय. तशें आमचे कॉन्ट्रॅक्टर दोनूय जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा, एक आमचो शॉन बाब आसा तसोच बॉनी, ह्या दोनूय कॉन्ट्रॅक्टरांनी हें उत्कृश्ट जें काम जें आसा हें आमकां काम कंप्लीट करून दिल्लें आसा आनी खूब व्हेरी इम्पॉर्टंट जो पर्सनाक लागून हें जावपाक पावलें. कित्याक आमी काम करपाकूच आसा पण जे मनशान आपणाचें कांयच फाटीं फुडें पळयनासतना जी NOC दिली तो म्हणजे हेनरी बाब, जेणेन हो जो गणेश विसर्जन शेड आसा हे प्लॅटफॉर्म घालपाक लागून NOC दिली आनी त्या कारणाक लागून हें सक्सेसफुल्ली आयज आमकां पळोवंक मेळटा. आनी तशेंच आमचे सगळे कुरका बांबोलीम गांवचे ग्रामस्थ, तशेंच आमचे बाटीम गांवचे ग्रामस्थ जेंकां ह्या गणेश विसर्जन शेडीचो लाभ मेळटलो तांकां मायमोगाचो येवकार. आमी पळयता की सानंद्रे मतदारसंघान आमकां खुबशीं कामां ही हातीन घेतलेली आसा आनी हातीन आमी ल्हव करून कंप्लीट करता आनी तितूनचे भितूर हो एक आमचो प्रोजेक्ट आसलो जे आमकां आमच्या गांवच्या लोकांनी कुरकाच्या लोकांनी आमकां रिक्वेस्ट केल्लो की हांवें बसून पळयल्लें की गणपती विसर्जन करता तेन्ना तेंची जी स्टेप्सां बीन आसा ती सारकी सकयल देंवल्ली आनी तांकां खूब त्रास जातालो, उदक वयर सरलेलें आनी त्या कारणाक लागून केन्नाय कॉलेप्स जावपाचो मिन्स एक सायडीन कॉलेप्स जाल्लो आनी दुसरे सायडीन केन्नाय कॉलेप्स जावपाक शक्यता आसली आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी चिंतलें की हें जाता तितले बेगीन येवपाक जाय आनी त्याच हितून आमी हेनरी बाबाक रिक्वेस्ट केलो की तेंची एक NOC आमकां लागतली हें काम करतलें म्हणून. आनी अंडर आमचो MLA लार्ज स्कीम जी स्किमीच्या अंडर आमी MLA फंडाच्या अंडर आमी खुबशीं कामां घेतलेलीं आसा, त्या स्किमीच्या अंडर हें आमी काम प्रायोरिटीचेर घेतलें जें करून एंटायर म्हटल्यार कुरकाचे जितले लोक आसा ते चडशी जे गणपती आसा मॅक्सिमम गणपती हांगाच हाडून विसर्जन करता आनी हांगा इतली गर्दी जातात ते टायम टू टायम म्हटल्यार डिफरंट वाड्याचो एक टायमार हें करता आनी एकूच जो स्पॉट आसा तांकां हो गणेश विसर्जन करपाक लागून आमकां वयर सकयल खुबश्यो आडखळ्यो येतात प्रत्येक कामाक, पण ती आडखळ्यो पार करून हें काम आमी कंप्लीट केल्लें आसा. टोटल 39 लॅक्साचें हें काम आसा. हांव परत एकदां आनीक आमचे सद्याक आमच्या वांगडा उपस्थित ना ती म्हणजे वेंडी जी AE आसली त्या टायमार आनी तिणें खुबशें कॉर्डिनेशन करून हें काम घडयलें. तसोच सुपरवायझर हांगा आमच्याच ह्याच गांवचो सुपरवायझर विनय तोवूय हांगा येवन सुपरवायझींग करतालो, तेणेंनी हातभार लायलो वयर सकयल कितें जालें जाल्यार आमीय तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करताले. सो सगल्यांचो हातभाराक लागून हें काम जें आसा एक बरे पद्दतीन हें काम कंप्लीट जाल्लें आसा आनी हेजो लाभ जो आसा ह्या कुरका गांवच्या जावं भाटये गांवच्या लोकांक गणेश विसर्जन करपाक लागून हो मेळटलो. एकूच मागणी करता की आमी हें मेंटेन आमी बरे भशेन करपाक जाय आनी हें फुडेंय बरें उरपाक जाय. लोकां कडेन मागता कित्याक हें जेन्ना आमी ओपनिंग करतले सगल्यां कडेन मागता की आपलें घर अशें तुमी ट्रीट करचें जें करून हें बरें उरचें, फुडें पासून बरें उरपाक जाय. नाजाल्यार कशें जाता आपलें न्हू आनी कितें तोडफोड केली आनी कितें केलें परत आमकां रिपेर करचो पडटलो. सो अशें चिंतचें न्हू, आपलें घर अशें चिंतचें आनी हे देवाचो जागो आसा श्री नागेश देवस्थानान जो हेजे देवाच्या हितून प्रांगणान आमी दिसून येता, तशेंच सातेरी देवळाच्या प्रांगणान आमकां दिसून येता. सो हांगा जितले आमचे गणेश विसर्जनाक येतले तांकां एक बरे पद्दतीचो हें मेळटा. हांगा खुबशें काम केलां तें म्हणजे पयलू पायलींग केलें कित्याक हें पयलू दचकलेलें खूब दचकलेलें आनी ताका लागून हेजी कॉस्टींग खूब जाली. तशेंच मागीर ताका आमी प्लॅटफॉर्म दिल्लो आसा. सो गणपती दवरपाक लागून हांगा प्लॅटफॉर्म दिल्या. तशें हाका मागीर शेड घातल्या. पावस पडलो म्हणून पडटकूच खूब त्रास जाता
कित्याक हे पावसान सगळे भिजता सो गणपती दवरून भितर आरती बीन करपाक आमकां मेळटा ताका लागून आमी ताका प्लॅटफॉर्म घालून वयर शेड घातल्या आनी सकयल आमी ताका न्यू जे पेवर्स आसा ते न्यू पेवर्स घातल्या आनी येता आसतना म्हटल्यार जेन्ना येता आसतना पासून तांकां वाट सारकी नासली सो ती पासून आमी वाट मातशी वायडनींग करून तांकां वाट म्हटल्यार वीथ पेवर्स तांकां वाट दिल्ली आसा सो हे आनी वीथ स्टेप्स वयरसून देंवता आसतना स्टेप्स दिल्ले आसा सो अशे पद्दतीन हें जें काम आसा हें आमी हांगा केलां आनी अशीच जी कामां आसा ही सांत मतदारसंघाच्या काना कोपरान आमी कामां करून काडटले जे लोकांनी आमकां सांगलां आनी ज्या लोकांक दिसता कितें कामां जावपाक जाय फुडें पासून ते मुद्दमून आमकां सांगचे जे ताकाच लागून आमी आसा आनी ताकाच लागून ही कंप्लीट करून घेतले आनी सांत मतदारसंघाचे जे डेव्हलपमेंट आसा हे प्रायोरिटीचेर घेवन आमी पळय तुमी सगळेच जी कामां मॅक्सिमम कामां आमी कंप्लीट करून काडटले फुडली जी वर्सां उरल्या तितून आमी मॅक्सिमम कामां आमची कंप्लीट करून काडटले आनी एक बरी उदरगत म्हणल्यार रिबिल्डींग सांद्रे म्हणल्यार हो जो कॉन्सेप्ट घेवन आमी जेन्ना फुडें गेल्ले तो कॉन्सेप्ट घेवन फुडें वचोन कंप्लीट करून दाखोवपाची ही आमचो नेतृत्व आसा आनी हें फुडें जातलें जय गोंय जय भारत.